जेसू जावन आसा बरो गवळी आनी आपणो जीव आपल्या शरिया खातीर दिवंक तो सदांच तयार आसा म्हणल्या विशीं आमकां शिकयता। एक ल्हानशें गणित आयच्या मांजलाक सरी जाल्लें तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशिल्लो। एक ग्रेस्त मनशा कडेन जायते बकरे आसले आनी ह्या बकऱ्याची जतन घेवंक ताच्या हाताखाल साबार कामाचे आसले। हे कामाचेर सदांच ह्या बकऱ्याक सोरोवंक गुड्याक आपोवन व्हरतले आनी सदांच सोरोवन सांजेर फाटी येतना एक वा दोन बकरे लेकाक उणे जावन उतयताले। फाटी येतना सदांच बकरे सुकोवन वयताले, तांच्या कामागारांच्या हातांत जावन फाटी येतना बकरे सुकोवन वयताले। धन्यान आपल्या कामाच्याक त्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यांक सोदून हाडूंक सांगलें, पूण ते साकर हेर रान मनसदीच्या बियांक आपूण वचना म्हणून सांगूंक लागले। पूण हो धनी आपल्या बकऱ्यांचो मस्त मोग करतलो जाल्ल्यान ताका बचाव करूंक तो एक उपाय सोदून आशिल्लो। देखून तो आपणा इतले कशें सांगता, हांव वचून तांकां सोदून हाडटलो। एक क्वेश्चन ताच्या मतीन झळकताले, पूण हांव गेल्यार ते बकरे म्हजे वळख धरची ना, कित्याक त्या बकऱ्यांनी म्हाका हाच्या फुडें पळोवंक ना। ते म्हज्या साकरांक मात्र वळखता, पूण साकर त्या बकऱ्यांक सोदून हाडूंक वचोंक आयकना। तर आतां म्हजे कडेन एकच एक उपाय म्हज्या उरला, हांवें त्या बकऱ्यां बरी जायसय, हांवें त्या बकऱ्यां बरी एकलो हांवें जायसय। देखून हो धनी एका बकऱ्याचे सांपडे तो न्हेसता आनी सोदून तो वेता आनी हाका पळोवन सुकोवन गेले बकरे हाचो फाटलाव करतात। अशें हो धनी सगळ्या सुकोवन गेल्या बकऱ्याक घरा फाटी हाडून तो येता आनी उपरांत ताणें गेल्ले सांपडे तो काडटा। मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हो एक मनीस बकरो न्ही, बगार हो एक मनीस जावन आसलो। पूण हेर बकऱ्यांक वाचोवचे खातीर आनी तांकां सोदून फाटी हाडचे खातीर तो एक बकरो जाता। तशेंच म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, देव ह्या संवसारांत आमकां बचाव करचे खातीर आमच्या फाटकी जिणेंतावन आमकां सुडका लाभोवचे खातीर आनी आमच्या बऱ्या जिणेक फाटी हाडचे खातीर तो ह्या संवसारी मनशा रूप घेवन ह्या संवसारी गोरवांच्या कावणेर तो जल्मलो आनी क्रुसाच्या मरणांतय आपलो मोग आमचे थंय ताणें व्यक्त केलो। तर आयच्या शुभ वर्तमाना वयर थोडो नियाळ आमी करया आनी 3 मुख्य विशय तुमच्या मुखार आयच्या शुभ वर्तमानांत दवरूंक हांव आशेतां। पयलें जावन आसा गवळी आनी बकऱ्या मदलो संबंद एक मोगाचो संबंद जावन आसा। वांजलांत आमी आयकलें, म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात। म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात। हें वाक्य हांवें सुरवेर सांगल्या काणयेक सरी जाता आनी काणयेंत ती अशेंच घडटा। वळख आसले साकर बकऱ्यांक सोदून हाडूंक फाटी सरिल्ल्या वेळार धनी त्या बकऱ्यां पैकी एकलो जावन तो दिसता। मोगाच्यान हो जावन आसा मोग। धन्याक बकऱ्या वयर आसलो मोग आनी हाका आमी म्हणटा बरो गवळी। अल्पोच लिगरी एसो म्हणटा, आमचो देव जावन आसा पिसो देव। आवर गॉड इज अ क्रेझी गॉड बिकॉज आवर गॉड इज मॅडली इन लव विथ अस। वय म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, मनशाचें रूप घेवन ह्या संवसारी जल्मलो जेजू क्रिस्त एक बरो गवळी जावन आसा। मनशान आपल्या फाटकी जिणे वरवीं नाश जावन वचो, पगार हांवें रचल्या हरयेंतल्यानी बाच्या विजळी जाय आनी आखरेक म्हज्या सांगातात आनी जिये जाय म्हूण आशिल्लो जेजू बरो गवळी जावन आसा। बरो गवळी बकऱ्या पासत कितेंय त्याग तो करता, सॅक्रिफीस तो करता। तशेंच जेजून क्रुसार आमचे खातीर मरण सॅक्रिफीस केला, व्हड त्याग ताणें केला आनी दुस्पणांतावन आपल्या हिटाक ताणें राखून व्हेला आनी हो जावन आसा बरो गवळी आनी बकऱ्या मदलो संबंद एक मोगाचो संबंद जावन आसा। दुसरें गवळ्या आनी बकऱ्या मदलो संबंद
एक समानतेचो आणि गौरवाचो संबंध जावन आसा. मोगाचें गवळी बोकऱ्याक बऱ्या सोरोवाक तो वाटतो दाखयता आनी दिशा तो दाखयता. हाचो अर्थ जावन आसा अधिकार सोलोवचो न्ही. जेजू बरो गवळी आनी आमी ताच्यो शिण्यो म्हणटा आसतना आमचे आनी जेजू मदलो संबंध मोग आनी इश्टागत व्यक्त करता. आनी ह्या संबंधांत आनी ह्या मोगांत इश्टागतींत कोणूच उर्स ना आनी सकयल ना, दुबळो ना, ग्रेस्त ना. पगार जेजूक आमच्या हरियेंतल्या थंय आसलो संबंध एक अपरिमीत संबंध आनी मोग व्यक्त करता आनी एक समानतेचो संबंध म्हूण शिकयता. पूण ह्या संवसारी आमी जियेत आसतना जायते गवळी अधिकार आनी ग्रेस्तकायेक ते आशेतात आनी ते लाभ जातात आनी तांच्या हाताखाल आसल्याक ते दग दितात, कश्ट दितात आनी पांया पोंदाखाल वस्तितात. पूण जेजू बरो गवळी सर बोकऱ्यांक म्हणजे ताच्या शर्यांक ताच्या पांया पोंदाखाल वस्ती नासतना, कश्टी नासतना पगार खांद्या वयर उबारून उखून धरून तो शिकयता. सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्यांक पाटी हिडांक तो हाडूंक शिकयता. मोगाचें आजकाल समाजाच्या गवळ्याचे नर्तेक एक क्रूर, एक रागिश्ट जावंक पावला. बकरे रानवट मनसतीचे काण जावंक पावला. गवळी आपल्या हिडांची, आपल्या बोकऱ्यांची पर्वा करिनात. अस्कत्यांक घट करिनात. पिडेस्तांक बरें करिनात. सुकोन गेल्ल्यांक पाटी हिडां काडूंक प्रयत्न करिनात आनी गायिल्ल्यांक गाय बांदिनात. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी सर्व केल्यांनी, गवळ्यांनी आनी अधिकार आसल्यांनी जेजू आमच्या बऱ्या गवळ्याची देख घेवंक जाय. आनी प्रत्येक जाण ह्या संवसारांत गायिल्ल्या आनी अस्कत आसल्या आनी कश्टाक सांपडल्या बोकऱ्यांनी जेजू भशेन जेजूचें रुपणें घेवन आपल्या खांद्यार तांकां उखल धरूंक जाय. जशें जेजू आपल्या शर्या खातीर जीव दिवंक सदांच तो तयार आसा, तशेंच आमी कश्ट येतना शर्यांक सोड धांवचें न्ही, पगार सांगाता चलोवंक जाय. तिसरें जावन आसा बोकऱ्यांनी गवळ्याचो ताळो आयकचो. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता. गवळ्याक बोकऱ्याची आनी बोकऱ्याक गवळ्याची वळख गरजेची, संबंध गरजेचो जावन आसा. देखून ताळो आयकोवचें आनी वळखोवचें गरजेचें जावन आसा. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी जियोचो संवसार एक आवाजान भरला. सगळ्या इतल्यांनी आमकां विविध आवाज आयकतात. जावंक पुरो कारखान्याचो आवाज, लोकांचो कालाटो, वाहनाचो आवाज, म्युजीक इत्यादी इत्यादी. जायते आमी म्युजीक आयकोवंक, मनोरंजन आयकोवंक दिसता आनी आमकां कोणायकी रडणें नाका, रुदान आयकोवंक नाका. ह्या संदर्भांत आमी सगळ्यांनी आज आमच्या अंतस्करणाचो ताळो आयकोवंक जाय आनी अशें आमच्या संबंधांत, देवाच्या संबंधांत आनी एकामेकाच्या संबंधांत वाडोवंक जाय. आजकाल आमी जायते उलयता पूण आयकोवचें ह्या संवसारांत उणें जालां. आज जायत्यांक प्रत्येक रितीन कश्टांत आसल्यांक, दुखेंत आसल्यांक तांचे कश्ट आयकोवंक कोणी कोणी जाय पूण आयकतले ह्या संवसारांत उणें जाल्यात. सगळ्यांकी उलोवंक जाय. आयकतना समेत तांच्या कश्टांक पर्याय सांगूंक जाय. पूण जायते फावटी आमी विसरत आहोत की लोकांक पर्याया वरवीं चड तांचे कश्ट दूख आयकतली समजून घेवची जाय म्हूण. आमचो आदलो भावसाहेब पाप फ्रांसीस अशें म्हणटा, थोडे फावटी आमची तोंडां आमी बंद दवरूंक जाय आनी गामान दिवन हेरांक आमी आयकूंक जाय. आमी आयकल्ल्यान जायते मन आसता पूण सूख समजणी पयस जातात. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां देवान सर्वांक दोन कान, एक जीब दिल्या. देखून आसतना आमी उणें उलोवया आनी चड आयकोवया आनी अशें आयकल्ल्यान आमचो संबंध देवा थंय खंडीत वाडटलो आनी देवाची खुशी आनी देवाची मांडवळ आमच्या जिणेंत आमकां कळीत जातली आनी आमकां आमच्या गवळ्याचो ताळो आयकतलो आनी आमी ताच्या संबंधांत वाडटले आनी हेरांक सारके वाटेन चलोवंक आदार दितले.